आयतारा पर्वरेचे आमदार रोहन खंवटेन सुकूर पर्वरे आपल्या विस्तारीत कार्यालयाचे उक्तावण केले. फाटले कितलेशेच दीस जाले लोकांची मागणी आशिल्ली तांकां आदले कार्यालय पयस पडटा म्हण. त्या खातीर नव्या कार्यालयाचे उक्तावण आमदार खंवटेन केले. आरडेक्सको खातीर सुकूरच्यान संजय मुदोली. आज आमकां हांगा पर्वरी वाडें सुकूर हांगा आमी जें ऑफीस ओपन केलां फादराच्या ब्लॅसिंग्स घेवन, तें मेनली कितलेशेच म्हयने लोकांची मागणी आशिल्ली की तांकां आमचें वयलें कॉन्स्टिट्युएन्सी ऑफीस मातशें पयस पडटा, लागीं येवन आमकां तितली हें मेळचें म्हूण. कितलेशेच गोवमेंट पॉलिसीज आसता, स्किम्स आसतात, आमच्या कडल्यान कितें येवजण्यो आसता, आमच्या लोकांक सॅल्फ हॅल्प ग्रूप जावं, शेतकऱ्यांक जावं, बाकीच्यांक मदत करपाक कितें योजना आसता जी आमी आमच्या ट्रस्टा मार्फत करता, ते एखादी लोकां पर्यंत पावपाक जाग्या खातीर पयस आशिल्ल्यान आमकां एकदम त्रास जाताले. आनी लोकांच्या मागणेनुसार वाडे, खर्रे, जोसवाड, आराडी ह्या वाठारांक बरी सेवा पावची, लोकां पर्यंत पावची, ताज्या खातीर जी लोकांनी मागणी आशिल्ली त्या मागणे अनुसार आज आमी हें ऑफीस ओपन केल्लें आसा. ह्या ऑफिसा मार्फत आमच्या लोकां कडेन पावपाक सोंपें पडटलें. कोणाक फुडें काडपाक जाय, तांच्यो येवजण्यो आयक, तांचे सजेशन्स आयक, पर्वरी बरें करपाक कितें करपाक जाय, तांचे इनपुट्स घेवप आनी काम करप हेंच आमी सदांच घेतिल्लें आसा. आनी आमी सदांच म्हणटात की सुकूरच्यान वाडे खऱ्यांतल्यान आमी जेन्ना सुरवात केल्या आनी सदांच तांचे आशिर्वाद घेवन फुडें सरल्या, आमचो एक काम जाता की एक आमचो रिस्पॉन्सिबिलिटी जाता की आमी हांगा येवन आमची भुमिका करची सारकी. ताचे खातीर झॅड पी जावं, सरपंच आमचो, बाकीचे पंच मेंबर्स जावं, आनी जे लोक निस्वार्थी प्रमाणान लोकां खातीर वावरूंक सोदतात ते म्हाका दिसता एक लायक मायंडेड फॅमिली जी आमची आसा ती सगळीं जाण बरोबर रावन काम करपाची येवजण घेवपाक हें एक स्थानीक ऑफीस जें येवटेंतल्यान सगळ्या ह्या पाठारांतल्या लोकांक आनी सायडीचे खंय आसा तांकां पावपाची वेवस्था आमी हांगाच्यान करतले.